देव बरो दिसती तुमकां समेस्तांक मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत ह्या जकांचे नांवी मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट म्हयन्याची 19वी तारीख 19 ऑगस्ट. सद्या काळाच्या 20व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्तार आमी आसा. आज सांजुआंव हेडन एक याजक हाचें स्मरण आमी करतना आंतरराष्ट्रीय फोटोग्राफी डे तशेंच आंतरराष्ट्रीय ह्युमॅनिटेरियन डे जावन आज मानतात. ह्या वक्ता सर्व फोटोग्राफी काडटल्या त्या इराद्या खातीर आमी प्रत्येक तरान मागोवंक उडास दवरचो. तशेंच संवसारांत मनशापण वाडोवन दी, मनशांक स्थान मान मेळोवन दी म्हणून आमी आज मागया. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमी आयच्या वांजेलाचेर म्हणजे सुवार्थेचेर नियाळ करतले. त्या देखून हो नियाळ करचे खातीर आयचें वाचप आमी आयकुच्या पयलें तरी एक देवाक मान करून आमकां आमी तयार करून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मातेवाचो वांजेल वोळ अध्याय 20 आनी 2 वोळ 1 तावन 14 म्हणसर. Gospel according to Saint Matthew, chapter 22, verse 1 to 14. जेजू परत्यान लोकां लागीं ओपारींनी उलयलो. सर्गींचे राज अशें म्हणयत. एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वराचें वान दिलें. जांकां ओवळीक सांगलेले तांकां आपोवन हाडूंक म्हणून आपल्या साकरांक ताणें धाडले. पूण ते येवंक आयकले नात. जेवणाक आपयल्या सरशीं परत्यान दुसऱ्या साकरांक ताणें सांगयलें, म्हजें जेवण तयार जालां. म्हजे पाडे आनी पुश्टी जनवरां मारल्यांत. सक्कळी आयतें जालां. लग्नाच्या उत्सवाक येया. पूण कांय गन्ने करिनासतना ते आपापल्या कामाक चलतच रावले. एकलो आपल्या शेताक गेलो, दुसरो आपले आंगडीक गेलो. हेरांनी साकरांक धरलें आनी तांचे विकलाप करून तांकां जिवीशी मारलें. ही खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपली सैन्यां धाडून त्या कुणीगारांचो ताणें संहार केलो आनी तांचें शर भस्मून सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हळें, वरा जेवण तयार आसा खरें, पूण आपयल्या ओवळ्यांक तें फावना जालें. देखून वसा तुमी राजरस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटात तितल्यांकी लग्ना उत्सवाक आपोवन हाडा. अशें ताचे साकूर वाठावाठांनी गेले आनी मेळ्ळेल्या समेस्तांक बऱ्यांकी कोठ्यांकी तांणी जमो केलें आनी लग्नाचो माटो सैऱ्यांनी भरलो. सैऱ्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाचे नेसनांतल्या एकल्याक ताणें देखलो. रायान ताचे लागीं विचारलें, इश्टा, लग्नाचे नेसन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तवळ रायान साकराक सांगलें, ताचे हात पाय बांदून ताका बैल्या काळोखांत उडया. तें जातेलें रडणें आनी दांत किल्लोणी. कित्याक आपयल्ले साबार आसात, पूण वेंचून काडिल्ले थोडेच. देवाचें उतर हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. सर्गींचे राज एक कॉन्सेप्ट, एक चिंता. आनी हें समजून घेवंक आमच्या मनशा चिंतपाक आलोचने वा सक्तेंत असाध्य. इट्स बियॉन्ड आवर कॉम्प्रहेन्शन म्हणटा. इल्ले कश्ट मारतात.
आनी त्या देखून हे कश्ट समजल्लो जेजू आपल्या आयकोप्यांक हे एक चिंताप समजा सारकें सांगचे खातीर ओपारींनी उलयता. देवाचें राज कितें जावन आसा आनी देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक कितें करूंक आसा. वंजलांत असल्यो ओपाऱ्यो जायत्यो आसात. देवाचें राज कितें जावंक आसा वा देवाचें राज म्हळ्यार कितें. वॉट इज किंगडम ऑफ गॉड. जेजू आमकां ओपारीन सांगता देवाचें राज म्हळ्यार अशें. कशें एका स्त्रियेन पिठांत बसून घाल्ल्या त्या इस्ट वा खमेरे परी देवाचें राज मसली पक्षां पागेनी दर्यांत उडयल्ल्या जाळा परी अशें जायत्यो ओपारी आमकां वंजलांत मेळचो मेळटात. देवाचें राज कशें आसा, हाव इट इज. आनी दुसऱ्यान त्या देवाच्या राजाक प्रवेश जाय जाल्यार कशें वचोंक जाय ह्या विशयांती थोड्यो ओपारी जेजू आमचे मुखार दवरता. ह्या दिसांनी देवाच्या राज कशें वशयेत म्हणले विशयांत जेजू आमकां आज काल सांगता. कालच्या दिसा आमी एक ओपार आयकल्ली आनी ती ओपारी जावन आसा दाका मोळ्याच्या वावरड्यांची ओपार. खरी एकल्याक ह्या पयलें खुद्दू धनी थंयसर गेलो आनी तांकां विविध काळार डिफरंट टायम्स तांकां आपयलें आनी आपल्या दाका मोळ्यांत काम करून सांगलें खरी एकल्याक ही मोजिरी दिली. थोड्या दिसा पयलीं आमी आयकलें एक ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं येवन विचारता सर्गीचें राज जोडूंक हांवें कितें करीत. आनी जेजू ताका सांगता कितें करी जाय. तुजे लागीं आसलें तें सगळें वीख आनी दुबळ्यांक दी. आनी तो ग्रेस्त तरणाटो नांकुशेन बेजाऱ्यान जेजूतान पयस वता. आनी आज तस विशय म्हूण धरसून आनी तेंच चिंता मुखार दवरून देवाचें राज कशें आसा म्हणून आमकां जेजू सांगता. कशें आसा. जेजू म्हणटा सर्गीचें राज एका रायान आपल्या पुताच्या जेवणाक वरा जेवण केलें आनी वोवळ्यांक आपयलें आनी तांकां जेवणाच्या दिसा आपोवंक आपल्या कामगारांक वा सेवकांक धाडलें, चाकरांक धाडलें. आनी ते येवंक आयकले नात. तांची कारणां ताणें दिलीं. थोडे कारणां गण्य नासतना एकलो शेताक गेलो, एकलो अंगडीक गेलो. थोड्यांनी आयिल्ल्या आपोवण्या दिवन आयिल्ल्या चाकरांक मारलें, जीवशी मारलें आनी राय रागान जालो आनी तांचें सगळें शेर नास केलें म्हूण आमी आयकलें. आनी उपरांत राय म्हणटा आपयलां कोणाक आपयलां तांकां तें फावो जावंक ना. त्या देखून वसा तुमी राज रस्त्यांनी आनी कोण मेळटा तांकां आपोवन हाडा, तांकां आपोवन हाडा. आनी सगळें साल सेवकांनी भरलें आनी थंयसर बरें तशेंच कोटेय आसले. आनी सगळें साल भरल्या उपरांत राय पळोवंक आयलो आनी तांचे मदें एकलो काजराक जुक्ती मुस्तायकी न्हेसोवंक नातलो आसलो पळोवन रायान ताचे लागीं सवाल विचारलें, इश्टा कित्याक तूं हांगासर आसाय. फावो तें न्हेसन नासतना कित्याक तूं हांगासर आसाय, कसो तूं पावलोय. आनी ताणें जाप दिली ना आनी ताका काडून उडयलो काळोखाच्या कुडांत. आनी थंयसर जालें रडणें आनी दांत किर्लोणी म्हणून जेजू सांगता. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, कालच्या दिसा आमी आयकल्ली ओपार आनी आयच्या दिसा आयकल्ले ओपारेक इल्लो फरक आसा. आनी तो आमी समजून घेतलो जाल्यार भोवशा आयची ओपार आमकां भोव अर्था बरी जावन समजोवंक साध्य आसा. कालच्या ओपारेन कितें जालें. धनी सकाळीं उठून आपल्या दाका मोळ्यांत काम करूंक साकरां सोदून गेलो. धनी गेलो, एक पटीं सुरवेर गेलो, मेळना पयलें.
दुसरे पटीन गेलो मेळिल्ल्या पयलें, तिसरे पटीन गेलो मेळिल्ल्या पयलें, चवथे पटीन गेलो मेळिल्ल्या पयलें. दिसाच्या विविध वेळार डिफरंट टायम्स ताणें आपयलें आनी हर एकल्याक तांची तांची मजुरी तांकां दिली. धनी गेलो, धन्यान आपयलें, तांकां फावो तसली मजुरी ताणें दिली. कितें म्हणून आमकां उपार सांगता? देवाच्या राजांत तूं केदाळा भितर सरताय म्हणलें गरजेनी. हर एका वेळा आकाळी आनी सकाळी तुका आपोवणें मेळटा. त्या आपोवण्याक तुवें फाळो दिवंक जाय आनी तुवें भितर वचूंक जाय आनी थंयसर तुका सदांच स्वागत आसा. देव पक्षपाती न्ही. देव कोणाकी बरें करता, थोड्यांक वायट करता म्हणल्यार चिंता आमच्या मतींत आसूंक नजो. देव हर एकल्याक समान रितीन पळयता. ताचे थंय कसलेंच पक्षपातपण ना, इंडिफरन्स ना म्हणून आमकां ही ओपार सांगता. पूण आयच्या ओपारेंत जेजून सांगल्या त्या ओपारेंत इल्लो व्यत्यास आसा मोगाच्या भावान भयणीनो. तांकां ऑन द स्पॉट चिंती नासतना आपयलें कालच्या ओपारेंत. पूण आयच्या ओपारेंत जेजू आपयता आसतना तांकां पयलें इन्विटेशन दिता तें वोवळी. वोवळी पळया, रायाच्या पुताचें काजार आनी ह्या काजाराक सट्टांक पावना. फॉर शुअर रायान थोड्यांक विंचले आनी तांकां मात्र आपयलें. ही कॉल्ड ओनली चोजन फ्यू. आनी असलें एक इन्विटेशन येता आसतना कितें करूंक जाय आसलें? वोवळ्यांनी ताचें सिरियसनेस. रायान आपयलां, दुसरें कोणें न्ही. रायान आपयतना म्हणटाना एक गौरव थंयसर आसा, त्या गौरवान वचूंक जाय आसलें. पूण ताणें कितें केलें? केअरलेसनेस. केअरच ना. राय जाल्यार कितें जालें? आमकां आमचें काम आसा, आमीच व्हडू, आमीच जाणा, आमकांच कळत, अहम म्हणटा आमी, इगो म्हणटा. आनी त्या इगोंत अहमान ते बुडोवन गेले आनी रायाचे आपोवण्याक तांकां कशें मान्यता दिजे म्हणून समजूंक ते सुटले. पळया, आनी त्या देखून रायाच्या पुताच्या काजाराक थोड्यांक आपयलें पूण तांकां थंय वचोंक जालें ना. दोग एक पॉयंट. दुसऱ्यांनी कितें केलें? आपणाचो हंकार दाखयलो, आपणाचे बोड दाखयलें, आपणाचो अधिकार दाखयलो. त्या देखून आपोवंक येयलें, साकलांत आनी मारलें. पळया पळया कितून सरी एक व्यक्ती पावता. पळया, आपणें स्विकार केलें वय, येवंगणांतल्याक पुशाक उडासाक ते गेले जाल्यार जावंक पुरो. पूण कित्या दिवशी मारचें? हंकार न्ही, खरी मस्त न्ही. आनी तांकां फावो ती शिक्षा राय दिता. तांकां फावो ती शिक्षा राय दिता. तांचें सगळें शहर मात्र न्ही, तांकां नाश करता. पूण राय तितल्या रावना. काजार बंद करिना. आपयलें येवनात न्ही, वोवळी नात न्ही, आतां कितें करचें म्हणून तकली पोंदा घालून बेजारायन रडना. ते ना जाल्यार दुसरे आसात. ते ना जाल्यार दुसरे आसात. सगळ्या राजांत कितें लोक नांगी? संवसारांत लोक नांगी? आसा, जाय पुरतो आसा आनी येवंक तयार आसात. आपयल्लेंक फावो ना जालें जाल्यार दुसऱ्यांक आपयता म्हणून मेळिल्ल्या सगळ्यांक ताणें आपयलें आनी साल भरलें. मोगाचेनो, रायाचें साल केदींकच खाली उरोना. देवाचें राज केदींकच खाली उरोना. हांव हंकारान खरें मस्तेन म्हज्याच गम्मतांनी बरोवन हांव व्हडलो म्हूण चिंतून म्हज्या हंकाराकच हांव लब्धून जियेलो जाल्यार आनी चिंता जाल्यार सगळींचें राज खाली जाता उरता. देवाचें राज खाली उरता म्हूण चिंतलें जाल्यार हें म्हजें पिशेपण. इट इज अ मीननेस ऑफ माय थिंकींग. देवाक कळीत आसा कशें बरचें म्हणून. ही नोज whom to call and when to call. आनी त्या देखून ताणें आपयलें. पूण एक बेजाराची गजाल थंयसर घडली. कित्याक आपयले सगळे तयार जावन आयले पूण एकलो येवंक ना.
आनी राय पळया ताच्या लागीं येता आनी कितले दीनपणान ताचे कडेन सावले सारता. ताका कांय तो जोर करिना. कितें आयलोय, कशें रिकलोय, कोणें सोडलें, तशें विचारना. तो म्हणटा इश्टा पळय, जेजून कितल्या मोवाळ्यान देव आमकां समजून घेता म्हणून सांगचे खातीर ते एक वाक्य घाला पळया मोगाच्या भावान भयणो. तो म्हणटा इश्टा पळय, तो न्हेसना, तो येवंक फावो न्ही, तो फिट्ट न्ही, आनी तसल्याक जाल्यारय जेजू वचून वा धनी वचून ताचे लागीं विचारता पळया, दीनपणान विचारता, मोगान विचारता, इश्टा लग्नाचें न्हेसनासतना तूं कितें भितर सरलोय. पळया, जोर करिनासतना, सूख दाखयनासतना, पूण कितें सूख जाली. तो व्यक्ती आपले आयिल्लो भितर ताणें जाप काडली ना. ही वॉज नॉट एबल टू आन्सर. ताचे लागीं जाप नासली. ही वॉज डम नॉट बिकॉज ऑफ हिज वीकनेस, डम बिकॉज ही डीड नॉट नो. ताका खबर नासली. पूण ताका खबर आसली जाल्यार तो जाप दितो. सांगीत आसलें ताका, म्हाका वेळ नासलो, म्हजे कडेन वस्तू नासलें, तुजें इन्विटेशन सडन आयिल्लें. ऑल ऑफ ए सडन आय वॉज टेकन बाय सरप्रायज. पूण ताणें जाप काडली ना. ताणें चूक केल्या वय, पूण त्या चुकीक कित्याक केली. चूक वळखूंक जाय. धनी म्हजी चूक जाली, हांव माप मागतां, हांवें अशें येवंक जो आसलें, म्हाका बक्षी, आनी हांव ह्या कारणाक लागून हांव भितर रिकलो, म्हाका बक्षी, ताणें म्हणून येता आसलें. पूण तें सांगूं ताका जालें ना. जर ताणें सांगलें जाल्यार भविश्या ओपार गुंती आसले. तें हांव न्हेना, देवाची जानवाय हांव त्या म्हज्या परिदे केना, देव चड चिंता. पूण हांवें म्हज्या चिंतपा प्रकार अशें म्हणचें आसलें, जर ताणें ताची चूक वळखून घेवन देणे म्हाका एक अवकाश दी, हांव बरी मुस्तेकी घालून येता, फावो ती मुस्तेकी घालून येता म्हणलें जाल्यार देणी ताका सोडतो कोण ना. पूण ताणें तशें करूं ना. त्या देखून ताका शिक्षा मेळ्ळी. तर म्हाका अशें भावान भयणीनो कितें सांगूंक शकता. इतलेंच. आपयलां थोड्यांक, विंचून काडलां, पूण तांकां हंकारान होगडावन घेतलें. आनी उपरांत सगळ्यांक आपयलें, पूण आपयलां म्हणलेक्षेन आमकां जाता तशें भितर घेवंक जायना. मोगाच्या भावान भयणीनो, सर्गींचें राज तितलें चीप न्ही. ताकाय मोल आसा, ताकाय गण आसा, ताकाय मान आसा. आनी आमी क्रिस्तांवांनी हें समजून घेवंक जाय. जायते फावटी आमी चिंतचे जावन आसा, सर्गींचें राज म्हाका कट्टिट्टा बुत्ती, माय बर्थ रायट. आमचेर इल्लें उदक घालून तुका बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी बौतिस्म दिता, तूं आनी क्रिस्त असो म्हणलें तशें संपूर्ण जालें. मागीर कशें जियेल्यार जाता, कालें केल्यार जाता, खंय गेल्यार जाता, कितें केल्यार जाता म्हणलो एक हंकार भुशा. आनी चूक सांगलें जाल्यार सोब दिल्लो कठीण जालो जाल्यार हांव तुमची माप मागता. पूण तशें जाता मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. आमी कितें केल्यार जाता, कालें केल्यार जाता, हें चिंताप आज आमी किमसून उडोवंक जाय. कितें केल्यार जाता ना, कालें केल्यार जाता जायना, कशें आसल्यार जाता ना. दॅट इज नॉट क्रिश्चन लायफ, दॅट इज नॉट ह्युमन लायफ. मनशाक चिंताप दिलां, मेंदू दिल्या, तकली दिल्या, आनी आमी ती उपयोग करूंक आसा. देवाच्या पोवन मेळटा वय, अचानक मेळटा जावंक पुरो, वा पयलें ती इन्विटेशन दिलां जावंक पुरो, पूण ताका तस्सो मान गण दिवंक आसा. वी हॅव टू टेक इट सिरियसली. जबाबदारेन तें घेवंक आसा मोगाच्या भावान भयणीनो. आनी कितली आमची जबाबदारी आमी पाळटां, तितले बरे क्रिस्तांव, तितले बरे व्यक्ती आमी जावंक पावतले. ते देखून हो संदेश दिला. जेजूक आमी अर्गां दिता आसतना हें जिवीत बऱ्या तरेन जिवंक गरजेची कृपा आनी आदार मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. जो कोण मनीस सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास ठेवता आनी बोंब्या कुशीन परतना वा कुरड्या देवाक बसतेल्या संगी मेळना, तो कोरोस भागी. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेटोवण्यो तुका नाका जालीं, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान तुवें उक्ते केले.
होम आनी दोश परिहार बलिदानां तुवें मागोवंक नाय. तेदवां आपले हांव येता म्हळें हांवें. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. शास्त्राच्या ग्रंथ कवळेंत म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या, तुजी कुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबोन आसा. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजी सडवणेची बरी खबर व्हडले सभेन हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड आनिकी हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणाय सर्वेस्परा. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया.
प्रार्थुया. ये बागेवून जेसू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू,
तुजे मुखार आमी सरपडटाव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरताव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमचे सुमेस्तांचे नावे मनदीक बाब जोकिम रॉड्रिगस हांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयचो नियाळ ताणें आमचे लागीं वांटून घेतल्या खातीर. ह्या सांगता जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. ब्रदर एबेल, टांझानियाचो कर्मेलीत. ब्रदर नीरव प्रवासी, कर्मेलीत. कॅलेब पेरिस, अबुधाबीतावन. एल्रिक झेवियर गोयेस बेनवली, गोंयांतावन. इयोना हेनरिका लोबो, हैदराबादतावन. शानिया डिसोजा वाकोला, मुंबईतावन. अविटा डिसोजा, उडुपीतावन. जॉश्विन नोरोना आत्तूर, कार्कळतावन. लुईस डिकॉस्टा, माविनकट्टेतावन. हेलेन सिक्वेरा, साकिनाका, मुंबईतावन. तुमच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिता. सांगतच तुमचे मुखलें जिवीत ताच्या शुभाम आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी म्हणून आमचें कालतें मागणें. हॅपी बर्थडे तुमकां. रेनिक आनी परपेच्युअल वास, पाडुकोणे, आतां मुंबय. लग्न जिविताची 20 वर्सां आज सोंपयतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी ही आमचें मागणें. जॉन व्ही अल्मेडा, सस्तान, उडुपीतावन देवादीन जावन आजीक 1 वर्स सोंपता. ते सांगता देवादीन लिओ नोरोना, आडमेर, मुडबेळ्ळे आनी एलिझा तावरो, मुल्की, मंगळूर. देवादीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशयो फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.